उंड्याच्या अचर्यांत जेजूची महिमा देखिल्ल्या शिसांक आतां परत दोडी अचर्यां राखून आसात. शिसांनी जेजूची महिमा देखची आनी ताची वळख धरची सुवार्तेकार जुवांच्या जेजूक भोव गरजेची. साक्ष दितेल्याची साक्ष भोव बळादीक जावंक जाय न्हय. जुवावन विवरिल्ली शिसांची परिस्थिती सुवार्तेक पुरक जाता. जेजू शिसां संगी आनीकी पावूंक ना. सांज जाली, काळोखी जालो, निब्बोर वारें व्हाळूंक सुरू जालें आनी दर्यो उसांबळ जालो. आतां येता पयलें अचर्यें, जेजून दर्याचेर चलचें. हें पळोवन भियेल्ल्या शिसांक जेजून भियेनाकात, हांवूच तो म्हणून धैर्य दिलें. तितल्यार आयलें दुसरें असर्यें. जेजूक तांणी पळयताच आनी ताणें तांकां धैर्य दिताच थोड्यांच पयन केल्ल्या शिसांचो मोसवो तांणी पावोंक जाय ते तडीक वचूंक लागलो. जेजून मोचव्यार चडची गरजच पडली ना. दर्याचेर जेजून धरणीर चल्लेले परी चल्लेलें देखचें आनी पेले तडीक शाबितायेन त्रासावेने चिंती नासलेले बरी पावचें अशें ही दोनूय अचर्यां पोटभर जेवण वाडिल्ल्या जेजूच्या अचर्याक ताळ पडतात. पवित्र पुस्तकान जेजू प्रवादी आनी राय मात्र न्हय, जेजूस सोमी. ह्या सर्व अचर्यांनी सृश्टीच्या शक्तींचेर अधिकार आसचो देवाक मात्र. जेजूच्या अचर्यांनी सृश्टीच्या शक्तींचेर जेजूचो अधिकार व्यक्त जाताना जेजूचें सोमीपणी परगट जाता. प्रमुख जावन मुखार सुवार्थेंत पाटापाट येवंक शिकोवन समजूंक आनी जेजूक खरेपणी वळखूंक ही अचर्यां मत उजवाडायतात.